प्रभाव तुम्ही मडगावच्यान हांगा आझाद मैदानात बसलेले बंधारा नाका म्हणून 48 दीस आज 49th डे तेणे आझाद मैदानाचेर आज येतले म्हणून हांगसर जाहीर केल्ले आनी सरकारान ज्या गोंयच्या नॉर्थ गोवा कलेक्टरान 163 कलम लायला आनी 5 जाणां वयर जमाव बंदी आनी मोठ्या प्रमाणात हांगा आझाद मैदानाचे पुलीस फोर्स हाजेर तुमची प्रतिक्रिया कितें? पळय आतां आमी हांगा पयलीं मिराबागच्या लोकांक सपोर्ट करपाक आयले. आमी फाटल्या वेळा तांकां सांगिल्लें जेन्ना पयल्या फावटांची मशाल रॅली जाली थंय हांव आशिल्लो. मागीर जेन्ना लोहिया मैदानाचेर तांचो प्रोटेस्ट जालो तेन्नाय आमी एक पिसफूल प्रोटेस्ट केल्लो आनी सांगून गेल्लो की तो पिसफुलीच करतले म्हणून. तरी आसतना थंय तांच्यांनी पुलीस डिप्लॉय केले, आमकां थंय डिटेन केले आनी मागीर तरी आसतना ते बाबडे पिसफुलीच केले तांच्यांनी काय बोवाळ करूं ना. पूण जेन्ना पुलीस येता एवरी टायम हे धाडटात तेन्ना मागीर ते इन्स्टिगेट करतात. प्रोटेस्ट म्हणटा तांचो सदांच पिसफुलीच जाल्लो पूण हांच्यांनी पुलीस धाडटा आनी मागीर ते इन्स्टिगेट जातात. पूण तरी आसतना ते आपल्या तरेन करतात. सो पुलीस डिप्लॉय करप जेन्ना तुमकां सांगता की पिसफूल प्रोटेस्ट जाला हे हाका अर्थूच लागना. आतां आज पर्यंत आतां 48th to 49th डे तुमी म्हणटा आज पर्यंत तांच्यांनी केन्ना मस्ती केल्या, केन्ना प्रोटेस्ट तांचो हाता भायर गेला. तांच्या प्रोटेस्टान भुरगीं आसता, जाणटी आसा, बायलो आसा. लास्ट टायम आमकां जेन्ना डिटेन केल्ले तेन्ना ऑलमोस्ट 80 वर्साचो 80 वर्साचो एक सिनियर सिटीजनूय आशिल्लो, भुरगीं आशिल्लीं, बायलो आशिल्ल्यो. तांकां कन्विन्स करून मागीर लास्टाक आमकां 3 जालीं. 3 सुमार ती बाबडी रातची घरा गेल्या, कशी वचनाशिल्ली. म्हणटकीच कितें हांव आशिल्लो तेन्ना थंय. आतां आज पासून सांगलेलो प्रोटेस्ट लोहिया हाका आझाद मैदान म्हणटा तो हांगा प्रोटेस्ट करपाक अलावड आसा न्ही. इट इज गव्हर्मेंट हेज गिवन परमिशन हांगा प्रोटेस्ट करपाचें म्हणून. पूण तरी आसतना तांकां हांगा प्रोटेस्ट करपाक थंय आडायला. आतां कित्याक आनी कित्याक करता तें कळना, कित्याक हो त्रास दिता ते लोकांक. आतां 48-49 दीस जाले म्हणटा तांचो त्रास सरकाराक दिसना आनी सरकारान तांकां अश्युरन्स तोंडान दिला म्हणटा. ते म्हणटा बरोवन दियात. बरोवन दिवपाक कितें प्रॉब्लम आसा? कित्याक भितात काय ओगीच सदां भशेन कानान घालपाक सोदता लोकांच्या? हें समजना. दुसरें हे वर्स हांव सदांच म्हणटा फाटले 2 म्हयने जाले हे वर्स अस्मिताय वर्साचे ओपिनियन पोलाचे 60वें वर्स. ओपिनियन पोल जालो म्हणून आमी गोंयची आयडेंटिटी राखपाक पावले. खरें म्हळ्यार सरकारान ह्या वर्सा लोकांचे आयकून तांकां जाय तसो डेव्हलपमेंट करपाक जाय. डेव्हलपमेंट बाय कंट्री हे आपल्याक जाय ते डेव्हलपमेंट करून लोकांचे तकले रडून हड्ड्यार मारपाक जायना. ही चुकीची गजाल आसा. हांव मागता तांचे कडेन की तांचे पळय जे तांच्यांनी मागला रिटर्न तांकां हे दियात म्हणून वॉट एवर डिसिजन दे आर टेकिंग रिटर्न दिवचें. प्रोटेस्ट बंद जातलो, कोणाकूच कांयच प्रॉब्लेम जावपा ना. मागीर बाबा आज ते हांगसर येवपाचे आशिल्ले थंय कुडचड्यार मोठ्या प्रमाणात पोलीस फोर्स घालून सगळे तांचे वाटो हांगसर येवपाचे बंद केला. हाजेर तुमचें मत कितें? ना पळय एक्चुअली ती चुकीची गजाल आसा. हांगा आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट करपाक सगळ्यांक रायट आसा. हो रिकॉग्नायज जागो. आनी फाल्यां तो कोड लागला म्हणटा. कोड लागला सावथान, हांगा खंय कोड लागला? हांगा तांकां प्रोटेस्ट करपाक येवपाक कितें प्रॉब्लेम आसा? तांच्यांनी ते तशें आडावप ही चुकीची गजाल आसा. आनी हांव परत एकदां सांगता पुलिसांक एवरी टायम भितर इन्वॉल्व करून तांकां भितर हें करता आनी आपूण हात वयर काडटा. मागीर येता पुलिसाचेर मागीर ते काय करपाक शकना. ते गव्हर्मेंट सर्वंट म्हण ते इन्स्टिगेट करतात न्ही. मागीर गव्हर्मेंटूच इन्स्टिगेट करता मागीर फुडें हे करपाक तांकां एक्शन घेवपा खातीर लोकांक. प्रभू आमी आसा लोकशायेक डेमोक्रेसी राज्यान. ही आतां आयचे ह्या घटनेचेर तुमी कशें पळयता? ना हांव पळयतना इतलेंच पळयता की आतां 1.5 म्हयनो जालो ते बाबडे प्रोटेस्टाक बसल्या. सगळ्यांचो तेंको तांकां आसा. सरकार तांकां कित्याक तेंको दिना? तांचे आयकना कित्याक? हो पयली प्रश्न पडटा. आतां तांचे सामको सिंपल डिमांड आसा की तांकां बंधारो नाका. ताच्या फाटल्यान एक रिजन आसा. ते बी तांच्यांनी सांगलें की बंधारो आयलो जाल्यार फाल्यां ते देवूळ बुडटले, 5ची घरां बुडटलीं. सो देर इज अ रिजन. प्रेझेंटेशनूय जेन्ना तांकां दिलें तेन्ना सगळ्यांनी पयलें कितें जालें तें मागीर दे वर नॉट एट ऑल प्रिपेर्ड. हे स्वता मिनिस्टरान सांगलां. म्हणजे आनी कितें म्हणपाचें? हांव इतलेंच म्हणटा की बाबा आतां सरकारान तांकां तांगेले पळय कितें मागण्यो आसा त्यो तांकां बरोवन दिवच्यो. प्रोटेस्ट बंद करतले ते. आयचे कृतीचो कसो पळयतात? ज्या दडपणशाही दंडेलशाहीच्या हितूंक हे सरकार चलता ताजेर तुमी? ना सध्या तुमी विचारता त्या प्रमाणे हांव सदांच म्हणटा की सध्याच्या परिस्थितीन पयलीं जशें गव्हर्मेंट करतालें तशें आतां ना. पयलीं गव्हर्मेंट कितें करतालें
एक जेन्ना कसलोय डेव्हलपमेंट जाता तो लोकांक विचारून करताले, लोकांक जाय तसो करताले. आतां सध्या परिस्थिती अशी जाल्या की हांकां जाय ते डेव्हलपमेंट करपाच्या नांवान हे काडटा आनी लोकांच्या तकलेर मारता. ही गजाल सारकी न्ही. हे आतां एकूच कडेन ना, तुमीच पळयात कितले कडेन प्रोटेस्ट चालू आसा फाटल्या 3-4 म्हयन्यांनी. कित्याक जाता? लोक बेकार काय ना न्ही प्रोटेस्ट करपाक. देर इज अ रिजन म्हणून लोक प्रोटेस्ट करता. म्हणटकीच सध्याच्या परिस्थितीन सरकार फक्त आपलो फायदो पळोवन डेव्हलपमेंट करता. लोकांक जाय तो डेव्हलपमेंट कोण करना.